कुलदेवता दर्शन पळयत आशिल्ले सर्व आमगेल वीक्षकांक नमस्कार. आयचे एपिसोडांतू आमी गोवाचे अघनाशिनी न्हंयचे तटार आसचे स्वयंभू जाल्ले म्हळ्यार प्रकृतींतू उपजून आयिल्ले प्रकृतींतू एक उद्भव जावन आयिल्ले शिवलिंग जावन आसचे श्री नागेश महारुद्रा ह्या क्षेत्राचे एक विजयदशमीचे संभ्रमू पळयत आसत. देवाक विशेष जाल्ले अलंकार करून थंयचे विधिविधाना प्रकार थंय विजयदशमी उत्सव अत्यंत विजृंभणेर चलता. आयची ह्या एपिसोडांतू आमी ताची दृश्यावळी पळोवया. गोंयांत नवरात्र आनी दसरो हो एक मेजर फेस्टिवल जावन आसा. नवरात्र म्हणजे दसऱ्याचे पयलीं जे 9 दीस येता ताका नवरात्र अशें म्हणटात आनी दसरो हो 10वे दिसा येता. आतां एक प्रथा आसा गोंयांक की प्रत्येकाच्या घरांत जी जुनी घरां आसा प्राचीन घरां आसात तातूंत नवरात्राच्या दिसांक त्या घरांक माळो घालपाच्यो प्रथा आसात. पयली जी रात्र आसता पयलो जो दीस आसता नवरात्राचो ताका पयली माळ म्हणटात. मागीर दुसरी, मागीर तिसरी, मागीर चवथी, 5वी, 6वी, 7वी, 8वी आनी 9वी माळ अश्यो 9 माळ्यो घालपाचो प्रथा गोंयांत आसा. मंगेश किंवा नागेश हांची मकरां कंप्लिटली वेगळीं आसतात. वेगळी इन द सेन्स णवे राती म्हणजे निमाणे राती हे देवांक जेन्ना मकरांक बसयता तांचें स्वरूप कंप्लीट वेगळें आसता. तांकां शिवाचे अवतारांत दाखयल्लें वता आनी शिवा म्हणजे महादेव जेन्ना तपश्चर्येक बसता तेन्ना तो एका म्हाताऱ्या स्वरुपांत तो बसता अशी एक मान्यता आसा. ताका लागून हांची जी मकरां आसतात खास करून निमाणे रातीची ते देवाक म्हाताऱ्या म्हणजे जाणट्या स्वरुपांत दाखयल्लें वता. 10वे दिसा येता तो दसरो. तशेंच हे दसऱ्याक एक वेगळे तरेचें स्वरूप गोंयांत आमकां पळोवपाक मेळटा. श्री नागेश संस्थानाचे विजयदशमी वेळाच्यो विद्युत दिपांच्यो अलंकारू अप्रतिम. नवरात्री महोत्सवाचे संभ्रमू 2 मिनटान करच्याक हो आधुनीक रितीच्यो अलंकारू कारण जाता. सगळे देवळाचे प्रांगण भूलोकांतू कैलासुशी शोभायमान जावन दिसता. देवळाचे सान होड गोपुरांक एक लेखाचे दिव्याचे अलंकारू केले तेन्ना हें पळयिल्ले भक्ताल मन प्रफुल्लीत जाता आनी ह्या आचरणेंतू भाग घेवची उमेदी आनीकय चड. नवरात्री संभ्रमे वेळारी सगळे भारत वर्षांतू एक अद्वितीय सुंदर एक मनस्थिती निर्माण जाता. भारत देशाचे आमी एक दुष्ट शक्ती निवारण करची देवाली ती शक्ती आराधन करता. ती एक आध्यात्मिक चिंतन प्राप्त जाता. एकता येता. भक्तिभावाच्यो होळोची वळता म्हण येता. गोवा राज्यांतू सर्व देवळांतू दशमी उत्सव अत्यंत विजृंभणेन चलचे विशयी आमकां गोत आसा. हांगा त्या वेळारी आचरण उन्नत मट्टाक पावता. देश विदेशांतू आसचे हांगाचे जन कुळावी लोक गांवांक येतात. ते श्री नागेश देवाल भक्तय अदम्य श्रद्धेन विजयदशमी उत्सवांतू भाग घेवचे खातीर येतात. कुटुंब समेत येवन देवस्थानाचे ह्या आराधनेंतू भाग घेवन कृतार्थ जातात. विभूती तिलक धारण केलेले हे भक्त परमात्मू परशिव श्री नागेश देवाले प्रती भक्ती परवश जावन दोळ्यांतू आनंदाश्रू घेवन वंटारी देवाल स्तुती करतात. सगळ्यांकय मेळून शुभाशय विनिमय करच्याकय हें प्रशस्त जाल्लो एक संदर्भ. अशी विविध रितीचे भावना अनुभव करतची भक्त दशमीचे उत्सवाचे सौंदर्य तांगेल दोळ्यांतू मनांतू भरून घेतात. आमी गोवाक श्री नागेश महारुद्रा संस्थानाक गेले तेन्ना थंयचे म्हळ्यार गोवाचे पूर्व मुख्यमंत्री जावन आशिल्ले आनी आत्ताचे मार्गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे शासक जावन आशिल्ले श्री दिगंबर कामत
हांगे लागी एक हांक भेट करचे एक सुवर्ण अवकाश आमकां मेळ्ळो. तुमी ह्या देवस्थानाचे भक्त जाल्ले निमित्त ताजे विशयांत आमकां कसलेपणी सांगता म्हणलें तेन्ना तांणी ओप्पून तांगेले एक बैठ आमगेले ह्या कार्यक्रमा खातीर दिल्लेलें आसा. आणि अत्यंत ओरिजिनल म्हणजे नागेश ह्या जाग्याचोच देव अशें म्हणटात. खूब कडेन दुसरे कडल्यान ओरिजिनली देवस्थानां शिफ्ट जाल्यात, पूण हें देवस्थान आसा हें ओरिजिनली ह्याच जाग्याचेर आशिल्लें पयलीं पसून अशी ताची ख्याती आसा. आनी अत्यंत एक म्हत्वाचें आनी जागृत देवस्थान म्हणून सगळे गोंयभर आनी सगळे वेगळ्या वेगळ्या भागांत ताची ख्याती आसा. आनी ताचे म्हाज्यान हे सगळे कडेन आसा, गोंयांत आसा, गोंयचे भायरय आसा. आनी जे मोठे संख्येन असले उत्सवाक भाग घेवपाक येतात. अप्रमेय गणनाथ अमेय क्षिप्र फलदात गजानना. अप्रमेय गणनाथ अमेय क्षिप्र फलदात गजानना. सुप्रसिद्ध जय गजवदना. सुप्रसिद्ध जय गजवदना. सुप्रसाददि गजानना. सुप्रसाददि गजानना. शुभकारका हे देवा. शुभकारका हे देवा. शुभकारका नंदीवाहना नागभूषणा. नंदीवाहना नागभूषणा. नीलकंठ तू त्रिलोचना. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः. गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. मूकं करोति वाचालं पङ्गुलं नयति यत्कृपातमहं वन्दे.
ह्या देवळांतू दशमी उत्सवाक कितले जनान आयल्यारी अत्यंत शिस्तू आनी संयम परिपालन करची तसले शासन वेवस्था आसा. त्या देखून सर्वांकय देवाले सेवेंतू भाग घेवच्याक समान अवकाश मेळटा. ದೇವ ನೀನೊಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ. ವರವ ನೀಡೋ ಸಿರಿಯ ರಸನೆ ಶರಣಾಗತನಾಗಿಹೆನು ದೊರೆಯೇ ವರವ ನೀಡೋ ಸಿರಿಯ ರಸನೆ ಶರಣಾಗತನಾಗಿಹೆನು ದೊರೆಯೇ ಕರವ ಮುಗಿದು ಶಿರಬಾಗಿಹೆನು ಕರವ ಮುಗಿದು ಕರವ ಮುಗಿದು ಶಿರಬಾಗಿಹೆನು ತ್ವರಿತದಿ ಬಂದು ಕರುಣಿಸಬಾರದೆ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ ದೇವ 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 ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದು ಬಾ. सरसि जनाभ करी वरदने सरसि जनाभा सरसि जनाभा सरसि जनाभा करी वरदने सरसि जना
सरसि जनाभा सरसि जनाभा सरसि जनाभा करिवरदने सरसि जनाभा करिवरदने परिपरियलि निन्न ನಾ ಸ್ಮರಿಸುವೆ सरसि जनाभा करिवरदने परिपरियलि निन्न ನಾ ಸ್ಮರಿಸುವೆ क्षीरसागर वास श्रीहरिगे क्षीरसागर वास क्षीरसागर वास क्षीरसागर वास श्रीहरिगे तोरिसु वैकुंठದ ದಾರಿಯ ತೋರಿಸು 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 ವೈಕುಂಠದ ದಾರಿಯ ತೋರಿಸು ವೈಕುಂಠದ ದಾರಿಯ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವಾ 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 ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ನೀವಲಿದು ಬಾ ನೀವಲಿದು ಬಾ इतिहास प्रसिद्ध जालेले श्री नागेश महारुद्रा संस्थानाचे विजयदशमीचे उत्सव कितले विजृंभणेर चलता कितले चंद देवाक अलंकार करता हें पुरा तुमी आजी दोळ्यां भरून घेतलें मुखावेल वर्स थंय विजयदशमी उत्सवाचे भाग जावच्याक आमी पुरा प्रयत्न करुया आयचे हे कार्यक्रम तुमकां सगळ्यांकय मनाक संतोष दिला म्हूण लेखतची हे कार्यक्रम अखेर करता ते हे पळयले तुमकां सगळ्यांकय धन्यवाद आनी नमस्कार.